Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. जायते लोकांनी इवन आज बिल्डर येयलोले तांकां कन्सिडर केले आमी, कित्याक सगळे आवटसायड गोवा पासून इतलो तेंगेलो स्ट्रीक हें दाखयलां आमच्या कनाल झोन तेंगेले एरिया 4 किलोमिटर तें रेडियस दाखयला. 4 किलोमिटर पासून तेणी तेंगे एनओसी घेवपा जाय म्हण बिल्डरां. सो आख्खें आख्खें कवर अप जाता, फूल वास्को आख्खें कवर अप जाता आनी लुगार आनी कांय उरना. सो ताका लागून डिस्कशन आमी घेयलां आतां आनी ऑलमोस्ट बिल्डरांक आमी कन्सिडर केलां आनी आमी आमकां दिसता कित्याक तेंगेलें नेवी तें सारकें ना, कित्याक अननेसेसरी बिल्डरांक त्रास, बिल्डरांक सोड इवन लोकां पासून आतां तेणी पब्लीक जे पयलीं घर आसलो तेंगे पासून तेणी आमकां हें मागलां, रिकॉर्ड मागलां, whether it is legal or illegal तें घरां सगळ्यांक. सो हें सारकें न्हू आनी तें जावपाक शकना, आमी दिवपाक शकनाय. आनी आमी आतां पीडीए गेले ते मिटिंगेक घेतलेले आमी सुप्रीम कोर्टान वचपाक आनी ऑलरेडी आयज तें एप्रूव जालां आनी आमी विदीन नेक्स्ट वीक आमी सुप्रीम कोर्टान केस फायल करतले हेजेर against the navy. Against the navy. Restriction म्हणल्यार आज चर्चा जाली, इवन डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या खालार एक आमी शेड बांदतात पंचायतले next to the police station in Sancoale. Even तें बांदपा खातीर you have to obtain NOC from navy. That means even for disaster management for cyclone बीन येयल्यार एक शेड बांदपाक एनओसी नेव्ही कडेन घेवपा जाय, ती हायकोर्ट ऑर्डर दिला ते प्रमाणे. The way Navy is coming up with its new rules and regulations, I think MPDA and all the other PDAs should close down and let the Navy take over. And the way the Navy is calling the shots, I think very soon the Navy will be the government of the state of Goa. However, on a serious note, I think we have to know exactly what are the rules and regulations, which are the areas of security. All that has to be studied thoroughly in comparison with what is happening in the other states.